like, subscribe and get notified. Bhagirathi Gaokar from Karla, Sangem, whose plight was highlighted by Herald TV and O Heraldo, has made notable progress with the support of various officials. She received her 16 months pending pension after Herald TV highlighted her case and with assistance from the South Goa MP Captain Virieto Fernandes. Unfortunately, her husband died 3 days after she received the pension. Now, 1 lakh rupees has been disbursed at the South Goa Collectorate by Chief Minister Dr. Pramod Sawant, but the funds have not yet been credited to her account. Following a Herald TV and O Herald report, the Deputy Collector of KPM played a crucial role in ensuring Bhagirathi received this assistance, showcasing the effectiveness of local officials and the government in addressing community concerns. Additionally, cleaning work on Karla's roads has begun, prompted by a Herald report highlighting their poor condition. This development demonstrates the power of media and proactive governance in resolving local issues. काही महिन्या पयलीं हेराल्ड टीव्ही तशें हेराल्ड न्यूजपेपरान एक न्यूज केल्ली. भागीरथी गांवकर जी कल्ला सांगे हे भागाक रावपी बायल आसा तिका 16 म्हयने जाले पेन्शन मेळना आसलेले, तशेंच राशनय मेळना आसलेले आनी ती गोबायलां एक बारीकशे मोडलेल्या घराक रावताली. आनी आतां पळयात ती भागीरथी जी गांवकर आसा ती हांगा म्हाज्या फुड्यान बसून आसा. ते मुख्य कारण म्हणल्यार ह्या गांवाक जो कल्ला गांवाक जो रस्तो आसलेलो तेजी सारकी बिकट परिस्थिती जाल्ली, त्या खातीर तिका पेन्शन हाडपाक वचपाक मेळना आसलेले, तशेंच राशन हाडपाक मेळना आसलेले आनी तिका कोण व्हरपाक तयार नासले, कारण सिंगल बायकार सुद्दां वयता जाल्यार रस्त्यान वचपाची परिस्थिती सारकी बिकट आसलेली. आतां हे जेन्ना न्यूज जाली हेराल्ड टीव्हीचेर तेन्ना जे साउथ गोवाचे एमपी आसा कॅप्टन विरियातो फेर्नांडीस तेणी दखल घेत ते हांगा येयले गांवाक. तेणी भागीरथीची भेट घेतली आनी बँकेक गेले. बँकेक वचून इन्क्वायरी केली की तिचे पेन्शन उरला कित्याक. आता बँकेन म्हणलें की 6 म्हयने जाता लॉकिंग पिरियड ती येयली ना, पूण हांगा तेन्ना मोठो प्रश्न आसलेलो की बँक कित्याक येवना आसलेली अशी इन्क्वायरी करपाक. मागीर ते खंय तरी तेंचे जोर पडटकीर स्वता बँकेन तशेंच कॅप्टन विरियातोन येवन तिच्या हातीक जे 16 म्हयन्याचे पेन्शन आसलेले 32,000 रुपया तिच्या हातीक दिले आनी जेन्ना ते पेन्शन तिच्या हातीक मेवळें तेन्ना 3 दिसांनी तिचे गोवाचे स्वर्गवास जालो. आनी आतां ती आतां पळयात ती तेंचेच कुटुंबाच्या दुसऱ्या घराक ती बसून आसता आनी तेच तेका पळयता. जेन्ना हेराल्ड टीव्ही न्यूज केली तेन्ना डेप्युटी कलेक्टर केपेचे तेणी संज्ञान घेत तिका कितें तरी घराची परिस्थिती जी आमी दाखयल्ली ती पळयत तिका घराक कितें मदत जाता म्हणून खंय तरी प्रयत्न केला आनी त्या प्रयत्नाक आयज सक्सेस मेळ्ळो आसा. 2 दीस पयलीं मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या हस्ते तांकां 1 लाख रुपयाची मदत जी आसा ती दिल्ली आसा. तेंच्या अकाउंटाक येवपाचें आसा, अजून येयलें ना पूण येतले. सो ही तेंच्या खातीर एक मोठी गोष्ट आसा. भागीरथी प्रमोद गांवकर तांकां खूब त्रस्ती आसलेली. तांकां पेन्शन कांय नासल्या खातीर तांकां खावपाकूय कांय नासलेलें, तेंचे कडेन जायना आसलें करपाक. आनी आतां तो गेलो आनी ती आसा ती आतां म्हाजे कडेन आसा आनी आतां हांव तांकां घालता. आनी तांकां पेन्शन कांय नासल्यान आतां बँकेन खासदार आनी रिपोर्टर यांनी तांकां मदत केली आनी 32,000 हाडून तेज्या हातीन दिले. आनी आतां तुमकां 1 लाख रुपया दिल्लो आसा. 1 लाख सैमान आतां बँकांक घातला, हातीन मेळशे आहाय इतले टायम. सो तुमकां कशें दिसता ही मदत केल्ले बद्दल? मदत केल्ली आमकां बरें दिसता. आतां पयलीं भागीरथी कित्याक वचना आसलेली हाडपा, या कितें प्रॉब्लेम जाताले? तिका रस्त्यार लागून तेज्यान गाडयेर बसपा जायना आसलेले, ताका व्हरपा म्हळ्यार रस्त्यार लागून भिताले भुरगे, ताका बसपा सारकें कळना न्हू. आनी बँक येयल्ली केन्ना दारां? बँक येयली हांगा पयलीं येयली नासली. बँक तशी येना येयली ना. मागीर खंय तरी न्यूज जातकीर मागीर आवाज जातकीर बँक येयली पयशे दिवपाक बँक येयली. पावसांतल्यान येवन तेज्या हातीन दिवन गेली. आनी आतां जो भागीरथीक लागून जो कल्ला गांवाचो रस्तो आसा
म्हणूंक शकता आमी भागीरथीक लागून जाला, कारण मुख्य जे प्रॉब्लेम आसलेले गांवाचे तो रस्तो आसलेलो, ते रस्त्याचेय काम आता चालू जाल्ले अशें दिसून येता, कारण रस्त्याचे काम, जे रस्तो आसा तो निवळ करपाचें काम जे आसा तेजी सुरवात जाल्ली आसा. तुमच्या शेजाऱ्याक या आमी म्हणूंक शकता आमच्या समाजाक अश्यो भागीरथी कितल्योश्योच आसता, आनी ह्यो दाखोवन दिवपाचें काम फक्त रिपोर्टराचें आसना, तुमचे लोकांचेय आसता. सपोज तुमी अशी भागीरथी तुमचे घराचे शेजाऱ्या आसा या तुमच्या गांवाक आसा जाल्यार तुमी सरकाराचे नजरेक हाडून दिवपाची गरज आसा, जेणे तेंची अशी परिस्थिती आसा ती खंयतरी सुदरूंक शकता. हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरी सतरकर. Watch on Herald TV.